Like, subscribe, and get notified. There is no sign of any moves for a cabinet expansion. When Chief Minister Pramod Sawant, who met the Prime Minister and Home Minister on his Delhi visit, returned to Goa on Thursday, he just smiled when asked about cabinet expansion. So it appears that those who crossed over from Congress to BJP or new entrants into the cabinet will have to agonizingly wait still longer. CM, however, disclosed that matters pertaining to development, tourism, noise pollution and 16th Finance Commission and party matters were discussed in New Delhi. अमित शाह सराक डिफेन्स मिनिस्टर कितें डिस्कस जालें आयज इश्यू म्हणजे खूब दिसाच्या उपरांत हांव स्वता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित शाहजी हांचे अपॉयंटमेंट रिगार्डींग राज्यांतले वेगवेगळे विशय म्हणजे डेव्हलपमेंट जे आसतले गव्हर्मेंटाचे आसतले 15 फायनान्स कमिशन येवन गेल्या उपरांत हे सगळे म्हणजे रिगार्डींग टुरिजम हे सगळे विशय PM-HM आनी पॉलिटिकल ती डिस्कस केली. म्हज्या बरोबर आमचे पार्टीचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष बबदामू नाईक हे आशिल्ले. तांच्या बरोबर हांव पर्सनली आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजी हांकां मेळ्ळो. ते पर्सनली BL संतोषजीक मेळ्ळे पार्टीचे. एकंदर म्हणजे तशें हांव सरकारांतली काही कामां आनी अध्यक्ष आमच्या पार्टींतले काही विशय हे दोनूय घेवन वेगवेगळ्या लिडरांक मेळ्ळ्या. तशें सरकार आनी पार्टी जेन्ना एकाच हेजेर आसता तेन्ना तें स्मुथली आनी बरें चलता. सर MOU सगळं मेळ्ळा तुमी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट हांव फायनान्स मिनिस्टर परत एनवायरमेंट मिनिस्टर हांकांय मेळ्ळो. जे एनवायरमेंट रिलेटेड जे वेगवेगळे इश्यूज आशिल्ले इन्क्लुडींग द सावंड पोल्युशन म्हणटा तशें आनी फायनान्स मिनिस्टराक 15 फायनान्स कमिशनान जे आमी 16 फायनान्स कमिशनान जे आमी डिमांड केल्या सेम परत एकदा थंयसरूय बी सांगपा खातीर काय ना. सर कितें चेंजीस बिंजीस कितें रिशफल बी कितें एनीथींग ऑन द कार्ड एज ऑफ नो? पार्टी वाडोवपाचो संघटनात्मक जो हें आसा तो विचार आनी ताजेर भितर भारतांतूय चर्चा जाली आनी त्याच बरोबर कशें फुडें वचपाचो जो प्लॅन्स आसा त्या प्लॅन्स. सर तुम्ही एक स्टेटमेंट केलो की जे आदले लोक बेजार आसा जावं भितरले इंटरनल रिफ्ट आसा तुमचे कडेन रिपोर्ट करचे नॉट इन द पब्लीक डोमेन. सो ताजेर बी कितें डिस्कशन जालां काय तुमकां कितें डायरेक्शन बी दिलां आदल्या लोकांक भितर हाडपाचो पार्टी घट करपा खातीर कितें वेगळेपण कितें आसा? डिस्कशन बीन ना जे तांकां हांगसरल्यान सगळे विशय आसा ते खबर आसा हांवें कितें उलयलें तेय बी सगळे कडेन पावले आसा आनी जे वेवस्थीत मार्गान आमी वता हेंय तांकां कळटा आनी म्हणटकीर तांच्यांनी शुभेच्छा दिल्यो. सुरवात बरी जाली म्हणटा सुरवात बरी जाली.